सर सांगोड उत्सवान आयज एक इन्सिडंट घडलो, एक फ्लोट टर्न जाली, सो कितें सांगचें दिसता तुमकां? पळय आमचे सांगोड उत्सव हो 350 वर्सांचो एक परंपरा चालू आसा. सो आयज लास्ट 7वो फेरो म्हणटा पळय तो 7 फेरो देवीचो गणपती आमचो सांगोड उत्सवाचो जो आमचो देवी शांतादुर्गा कुमारजुंयकर देवीचो जो सांगोड आसलेलो तो गणपती विसर्जन करून जस्ट 1 मिनीट उरलेले ते तीर्थ म्हणून घेवपाक ते व्हडें कितें आसता ते व्हडें आमी एवरी टायम आमी चर्चा केले आतांय बी ते व्हडें आमकां फक्त लाकडाचे आमकां प्रसाद जायना दुसरे व्हडें घेवपाक. सो आमकां ते लाकडाचेच व्हडें घेवचे पडटा आनी ह्या फाटी मातशी ती व्हडी आमची बारीक आसली. तो आमी बॅलन्स करून 7 रावंड मारलेले. लास्ट रावंड जो 1 मिनीट तुमी आतां तुमच्या समोर पळयला म्हाका दिसता आनी 3 मिटर सुद्दां उरले ना ते तळीक देंवपाक ते तीर्थ म्हणून घेवपाक ते डायरेक्ट जेन्ना पळय ते अशें सगळे येयले. आमचो अध्यक्षूय आसलेलो तेजे देवळाचो आमचो डॉक्टर शेट शिवाजी शेट त्याच बरोबर बाकीचे आमचे सगळे तेन्ना तो बॅलन्स गेल्ल्या कारणान ते व्हडें मातशें परते जाय. पण आनी ह्यान फुडें तशें जावचें ना कारण 3.5 वर्सांत पयले फाटी हें अशें घडलेलें आसा. आमी ह्यान फुडें केन्ना तशें जावंक दिवचें ना कारण आमच्या देवळाची कमिटी बाकीचे अध्यक्ष आनी आमचो राम बोनावडेचो म्हाजो मित्र बाब सूरज आमचे सरपंच त्याच बरोबर डेप्युटी सरपंच बाकीचे सगळे पंच म्हाज्या वांगडी आनी गांवचे लोक हांगा आसा. आमी आतांय चर्चा केल्या आनी परत आनी कंटिन्युअसली आनी 2 दिसांनी करतले. नेक्स्ट टायम आमी प्रसाद घेवन ती फक्त लाकडाची व्हडी जी कारवार मेळटा ती आमी 2 व्हडी हाडून मोठी व्हडी ती आमी हांगा दिवपाची आसा हेंय आमी आतां सांगलेलें आसा. त्याच बरोबर मुख्यमंत्र्यान कमीत कमी 4 वेळा फोन केलो सीएमान आनी विचारलें कोणा कितें जालां कोणा कितें जालें म्हणजे अशें एक तेजें हांव अभिनंदन करता ह्या माध्यमांतल्यान कारण तेणें परत 4 फावटी फोन केलो कांयच जालें ना. त्या बरोबर आमचो PI सतीश पडवळकर तेणी स्वताचो ड्रेस काडून आपले गन बीन सायडीन दवरून एक पुलिसा कडेन दिवन आपल्यान सुद्दां स्वताक उडी मारून तोय लोकांचो जीव वाचून गेला. आनी त्याच बरोबर आमचे गांवचे लोक सगळे जे आसलेले आजून म्हणजे व्हड्यांचेर तेय सगळे जाण उडी मारून तांकां काडपाक लागून गेले कारण चड उदक नासलें पण थंय कितें इन्सिडंट घडोवंक शकतालो. पण देवीच्या कृपेन देवी शांतादुर्गा कुमारजुंयकर देवी आमची तिजो सदांच आमच्या कुमारजुंयचेर आशिर्वाद आसा आमच्या मतदारसंघाचेर. त्याच बरोबर हांव खरोखरच तिजो खूब मार्गांतल्यान हांव देवीक हांव मानतां. आमी तिका एक येणाऱ्या आमच्या जानेवारीन जात्रा जाता आमी एक तिका भांगराचो मुकूट त्याच बरोबर एक हार कारण जें दृश्य पळोवन आंग शिरशिल्लें पयलीं फर्स्ट मोमेंटाक आमकां कळ्ळें ना. सो हांव देवी कडेन मागतालो कोणाक कांय जायनाका म्हणून देवीचो खरोखरच देवीचो आशिर्वाद आहा म्हणून आमी सामके आयज बरो हो उत्सव म्हणून पावले. तर एका 350 इयर्स कंप्लीट आसा आनी गांवच्या लोकांचो एक डिमांड हेका एक स्टेट लेवल म्हणून साजरो करचो म्हणून पळय आमी येवन विधानसभेन सुद्दां आमी सदांच आवाज काडलेलो आसा की हो स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर करचें कारण 350 वर्सां जालीं आनी हेका भरपूर खर्च येता. स्टेट फेस्टिवल डिक्लेअर केल्या उपरांत तेजो जो पळय पावर कितें आसता तो फक्त आमच्या गांवच्या लोकां कडेन उरोवंक जाय जेणे करून गव्हर्मेंटाच्या कोणा ऑफिसरान येवन तो घेवंक जायना. जे कितें आसा तेंच्यांनी लक्ष दवरूंक जाता पण आमचो इतलो डिमांड की स्टेट फेस्टिवल करून ताका एक बरो प्रोविजन करचो इतलीच आमची मागणी आसलेली आनी आमची मागणी जी आसा हे मुख्यमंत्री आमची पूर्ण करतलो ही आमकांय खात्री आसा. त्याच बरोबर आमी सुद्दां खुबशे म्हणजे आतां फ्लोट दवरलेल्या जी आमची कला ही कुमारजुआ म्हणजे आमचो एक कलाकारांची खाण कितले फ्लोट तुमी पळयल्या ह्या फाटी जवळ जवळ 20 पथकान भाग घेतलेलो आसा आनी गेल्ले फावटी आमी एक 50,000 फर्स्ट प्रायज सेकंड प्रायज 30,000 थर्ड प्रायज 20,000 अशें दवरले. ह्या फाटी आमी 1 लाख दवरला 60,000 दवरला 40,000 दवरल्या परत 20,000 दवरले आनी प्रत्येक पंगड जे भाग घेता तांकां प्रत्येक जाणांक आमी 10,000 आमी स्वताक जाण पंचायतीच्या मार्फत हांवें म्हाजे स्वताक तांकां स्पॉन्सरूय केल्ले आसा. पंचायतीन हितून खूब इनिशिएटीव घेतलेली आहा. आमचे सरपंच म्हण नंदकुमार म्हण बाकी डेप्युटी सरपंच बाकीचे सुधीर म्हण आमचो सुरेन म्हण बाकीचे जितले पंच आमचे सगळे जाण वांगडी आसा सगळे आमचे जितले पंच सगळ्यांनी हितून बरो भाग घेतलेलो आसा. सगळे जाण आमचे बरोबर रावल्या आनी सगळ्यांचे खरोखरच अभिनंदन करता. सर आनीक म्हणल्यार कुमारजुंव वाठाराचेर टुरिजम स्पॉट बीन म्हणून कितें करपाचें तुमी प्लॅन बा केल्ल्या? हांव आमच्या अभिनंदन करता आमच्या टुरिजम मिनिस्टर बाबा रोहन खोटे बाबाचें कारण म्हाजो एक बरो मित्रय जावन आसा. कारण आतां आमी दोगांय बसलेले स्टेजीर तेन्नाय तेणी म्हाका सांगलें वेळोवेळी आमी जो कितें प्रपोजल दिता आमचें जें अर्दो मतदारसंघ म्हणजे हाफ मतदारसंघ आमचो आयलंडान आसलेल्या कारणान हांगा हो टुरिजम करपाक लागून खूब सुंदर जागो आसा. तेणी म्हाका थोडीशी आयडिया दिल्या. हांव आमच्या गांवच्या लोकांक आमच्या सरपंचांक आनी जे बाकीचे आमचे पंच मेंबर डेप्युटी सरपंच तांकां सगळ्यांक घेवन मिटींग घेवन इवन गांवच्या लोकांकूय घेवन आमी बाबा कितें पर्यंत करया तुमकां कितें पर्यंत जाय
हे तेणें म्हाका सांगला तुजो प्रपोजल आमकां दी आमी फूल सपोर्ट करता. इवन मुख्यमंत्र्यान सुद्दां आमकां सांगलेली ही गजाल आसा की तूं तुजो आयलंड बरो सुंदर आसा, तुका कितें प्रपोजल मांडूंक जाल्यार आमचे कडेन मांड, आमी तें करून दिता. थँक्यू सर. थँक्यू.